राज्यात अपघातांनी भर पडत असा. कोरगाव पेठेच्या वाड्यार फातोडेर 1 जुनाक जाल्ल्या हिट अँड रन घडणुकेत चंद्रशेखर शेटये 57 वर्साचो दादलो गंभीर जखमी जाल्लो. ताचेर हॉस्पिटलात उपचार चालू असताना ताका मरण आयले. चौकशे उपरांत पेडण्या पुलिसांनी दुबावित जॉकी फर्नांडीस हाका देऊळवाडो कोरगावच्यान अटक केला. ह्या दुबाविताचेर खर कारवाई करपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या. पळयात पुराय बातमी. माझो भाव चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्ये आयतारा सकाळी वॉकिंगेक गेल्लो आणि वॉकिंगेक गेल्या उपरांत ती कोण तरी ताका अज्ञानान ताका गाडी डॅश करून तो पडलो. गाडी पडलो तो, पूण तो एक्चुअली तो स्वता पडलो काय ताका एटॅक येयलो आमकां ते कांयच कन्फर्मेशन मेळांक ना एक्झॅक्ट. सो आमी मागीर कॅमेराचेर नोट करतकच आमकां डावट येयलो की तो कोण तरी ताका डॅश करून गेलो म्हणून पडलो म्हणून. सो आमी मागीर पोलिसेक इन्क्वायरी इन्फॉर्म केलें की अशें जालें. सो कॅमेरा चेक करून मातशें ताका हें करा, अरेस्ट करा म्हणून. सो आफ्टर 48 hours पोलिसांनी ताका अरेस्ट केल्लो आसा. म्हणजे पोलिसांनी बरी कामगिरी केल्लेली आसा. विदीन 48 hours ताका भितर उडयल्लो आहा जॅकी फर्नांडीस म्हणून. ताका आतां ताची फॅमिली म्हणून ताका 2 चेडवां आहात आनी बायल तेची आहा. आतां फाटीं फुडें तांकां हेल्प म्हणजे कांयच ना, म्हणजे सारी परिस्थिती कमीची आहा. सो आतां ताका धरलो जो जॅकी फर्नांडीस. सो तेजेर बरी जाता इतकी कारवाई करून ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितरच दवरपाचो अशें आमचें अशें. आनी हेच्या फुडें अशें इन्सिडंट जावंक जायना, कोणी मारून वचप हें रॉंग आसा एक्चुअली अशें. आनी तो एक्चुअली आमचो कोरगांवचोच तेणी हें करप हें रॉंग. तेणी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें अशें घडलें म्हणून, आनी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें घडलें आनी आपल्या हातून घडलें म्हणून. हें आमकां खूब वायट दिसलें. ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितर उडोवपाचो. आनी पुलिसांनी कामगिरी बरी केल्ली आसा, तेंचे आमी आभार मानता. पुलिसांनी जेन्ना ते कामाक लागल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत ताका कळ्ळां की बरोच तेजे तकलेक मार लागलेलो आसा, हाताक मार लागलेलो आसा. आनी CCTVचेर बघल्या उपरांत एक व्हेकल त्याच टायमाचेर जवळ जवळ 4 मिनटां तेच्या फाटल्यान ज्या जाग्या वयल्यान गेल्ली थंय ताका पावल्या उपरांत त्या व्यक्तीक तेंच्यांनी धरलो, हाडून ताका अरेस्ट केल्लो आसा. पूण तेची गाडी खंय आसा ती खबर ना. आनी ताका जर आयज बेल मेळत फाल्यां जाल्यार तो एविडन्स सगळो नश्ट करपाचो प्रयत्न करतलो. पुलिसांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की ताका रिमांडार घेवन तेची चवकशी करपाची. खरोखरच तेणी हे कृत्य जे अशें निर्दय कृत्य केल्लें आसा ते ताका अशी पनिशमेंट मेळपाक जाय की फुडें खंयचे भुरगे सुद्दां गाडी चलयता आसतना एक तांकां एक समज मॅसेज वचोंक जाय की आपण कोणाची गाडी जर आपली कोणाक लागली तर तसो पळोवचो ना. एटलिस्ट ताका कोणाक तरी इन्फॉर्म करतले. आणि एक वायट घटना घडल्या आणि वायट म्हटल्यार अशें सांगपाक गेले की ती हिट अँड रन. म्हणजे आयज एक माणुसकीच्या नात्यान तो कोण ताका एक्सिडंट जाला तिने रावपाक जाय आसले, तेची विचारपूस करून एटलिस्ट ताका GMCन नाल्यार आनीक खंय ट्रिटमेंटाक व्हरूंक जाय आसलो. म्हाका दिसता पुलिसांनी बरी कामगिरी केल्ली आसा. सगळे फुटेज पळोवन ताका म्हाका 48 hours धरला. आमी सगळे ग्रामस्थ मागता की तेचेर जाता तितली कारवाई करपाची. जे हे कृत्य केले हे कोणीच याच्या पुढे बी असले कृत्य खंयसरच जावचे न्हय. आज अरेस्ट जाली म्हणटात, पण एक मनीस एका घरांतल्यान जेन्ना ना जावन वयता आनी तेची 2 भुरगीं आसात, बायल आसा, खूब वायट परिस्थिती आसा. त्या परिस्थितीचो तिका सामनो करपाक खूब एक महिला म्हणून म्हाका जाणीव आसा कितको त्रास जातलो तो. म्हणून म्हाजी अपेक्षा आसा की ह्याच्या फुडें सुद्दां असले कोणीच हे कृत्य करचे न्हय. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख.